नमस्कार. वालच्या पुलार आमी आसा. शिगोणेची न्हंय आनी कुमारेची न्हंय खंय हांगा जुळटा. उदक एक जाग्यार मेळटा आनी हो फोर्स वाडला. आमी वालचेच्या पुला वयल्यान ही अपडेट दिता. ह्या उदकाचो फोर्स पळया. उदक ज्या तरेन हांगा धांवपाक लागला आनी ह्या उदक पुलाक आपटापाक लागला. उदकाचो फोर्स ह्या जुन्या पुलाक आपटता. पब्लीक ह्या पुला वयल्यान येरादारी करता आनी ज्या तरेन भिरांत आसा पूण तितूंतल्यानच कामाक वचपाक जाय. स्कुलाच्या भुरग्यांक स्कुलाक पावपाक जाय. कॉलेजीच्या भुरग्यांक कॉलेजीक वचपाक जाय आनी बाकीच्या इतर वेवसाया खातीर भायर सरलेले नागरीक. पावस पडलो, उदक वाडलें आनी तितूंत भितरच उदक ह्या पुलाक आपटापाक लागलें. पूण मनशाचें कितें पळय. ही पळय गाडी पुला वयल्यान आयली. रिस्क आसा. ह्याच खातीर आमी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा. वर्सान वर जेन्ना पावस हेवी पडटा, उदक चड जाता आनी पूल हो बुडटा जाल्यार एकूच प्रश्न येता की नवो पूल कित्याक ना. थोडे आतांच उलयल्या की हो पुलाची खंय अत्यंत गरज आसा. रातची टायमार जी पब्लीक आपल्या घरा येता त्या टायमार एक एक फावटी उदक पुलार आसता आनी पुला वयल्यान वचपाक पडटा. जुलो पूल आसले कारणान कांय भरोसा ना की पूल व्हांवतलो काय ना व्हांवतलो. अशे बरे बरे पूल जे आयज व्हांवून गेल्ले आसा, जिवीत हानी जाल्ली आसा. पूण ह्या पुलाची तरी परिस्थिती वेगळीच. जे सायडीच्यान रेलिंग आसा जाका सपोर्ट मेळपाक जाय. कोणी समज उदकांतल्यान वता ह्या पुला वयल्यान जेन्ना उदक वाडलेलें आसा जाल्यार सायडीची जी सपोर्ट सिस्टम आसा तीच सद्याक आपलो प्रेशर ताण घेवपाक म्हाका दिसता हांगा सारकी ना. सो ह्या वयल्यान आमकां कळटा की जी पब्लीक हांगा ट्रॅव्हल करता ह्या खातीर कितलो भंय आसा. तरी आसतना आमकां कामाक वचपाक जाय. भुरग्यांक स्कुलाक पावपाक जाय. जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा तांकां एटेंडन्स लावपाक जाय. पूण ह्या भितर मनशाचें कितें. जे मनीस आपलो ह्या पुला वयल्यान जेन्ना क्रॉसींग करता जो भंय आसा, जी रिस्क आसा तेजें कितें कोणूच चिंतना. तो आमची मागणी आसा प्रशासना कडेन. सकाळीं हांगा उदक भरलेलें आतां मातशें कमी जालां पूण एकटो सुद्दां पोलीस पेट्रोलिंग करपाक हांगा ना. सो दिसून येता की प्रशासन जबाबदारी घेतना. जे कोण पब्लीक आपली रिस्क घेवन वता फक्त तांकां आपलो जिवाचो जो भंय आसा तो खंय तरी स्वताक ही रिस्क घेवन ह्या जाग्यांनी ट्रॅव्हलिंग करपाक पडटा. सो आमची मागणी आसा की अशा जाग्यांनी जेन्ना उदक वाडटा, उदक वाडली नंतर पुलाक आपटता आनी जुने पूल आयज भरोसा ना की केन्ना व्हांवून वचत. सो ह्या जाग्यार नवे पूल जाय. सो आमची मागणी आसा सरकारा कडेन. कितलेशे ग्रामीण भागांनी अश्यो समस्या आसा पूण जेन्ना वाहतूक जाता मेजर प्रमाणे ह्या जाग्या वयल्यान पब्लीक यो वच करता आनी उपाय ना. सो ह्या जाग्यार अत्यंत गरज आसा तो म्हळ्यार नवो पुलाची. सो आमची मागणी सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसाय कडेन किंवा जे प्रशासन आमकां पळयता तेणी सुद्दां नोंद घेवपाक जाय की हो जो पूल आसा कितलो गरजेचो आसा. सांग्या वयल्यान नेत्रावळी, नेत्रावळीच्यान सांग्यार, वाडेच्यान सांग्यार, सांग्या वयल्यान वाड्यार अशे कितलेशे कामगार किंवा जे नागरीक ट्रॅव्हल ह्या सिटीनी करता किंवा ह्या गांवांनी येता. ह्या खातीर हो एकमेव पूल आसा जो आमचो वालचेचो आसा. बुडटा आमी फोटोग्राफी करता, बुडटा आमी खंय तरी व्हिडियोज करता, आमी न्यूज केला. पूण जी जाय जबाबदारी ती नवीन पूल हांगा उबो रावपा खातीर. दोंगराळ भागांनी हेवी पावस पडटा आनी हो उदकाचो फोर्स ह्या डावनल भागांतल्यान ज्या तरेन धांवपाक लागला तो टोटल हे जे उदक आसा उदक पुलाक आपटता. त्या भायर जी झाडां येता ती झाडां ह्या पुलाक आपटली नंतर उदकाचो फोर्स क्रिएट जाता. आनी ह्या खातीर वालचे पुलार आयज ज्या तरेन आमी जी येरादारी पळयल्या की जी रिस्क पळयल्या ह्या खातीर आमची मागणी आसा की नवीन पूल हांगा गरजेचो आसा. सो आमी मागता सुभाष फळदेसाय कडेन की हो पुला खातीर डिमांड जाला काय पेंडींग आसा आमकां खबर ना. तरी आसतना आमच्या माध्यमांतल्यान आनीक अपील ही उयफ सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान की लोकांक सेफ्टी जेन्ना मेळटली, जेन्ना ह्या पुलाक नवी बांदणी जातली, उदक पुलाच्या पोल्ल्यान वतलें आनी ज्या तरेन डावनल भागाक हो पुलाची हायट पळयली जाल्यार उदक मातशें वाडलें पुला वयल्यान गेलें हें सद्याक खंय तरी चलना. ह्या खातीर पुला वयल्यान उदक वचपा ना खातीर पूल मोठो जाय, पूल हायटीर जाय. आनी ह्या खातीर ह्या जुन्या पुलाक ज्या तरेन आमी पळयला
हांगा सगळी परिस्थिती बिकट आसा, तरी आसतना पब्लीक अशी रिस्क घेता. देव बरें करूं. वी फर्स्ट सांगें फोरमाच्या माध्यमांतल्यान आमी रियलिटी दाखयल्या. सो ह्या खातीर लायक, शेअर, कमेंट करा आणि सबस्क्राईब करपाक विसर नाका. वी फर्स्ट सांगें चॅनल हो तुमचो चॅनल आसा. देव बरें करूं. नमस्कार. जी कदंबा बस आतांच गेल्या ही स्कुलाच्या भुरग्यांनी भरलेली बस आसा पळय. ह्या पुला वयल्यान रिस्क घेवन बस गेल्या. उदक पुलाक आपटता. पूल जुनो आसा. समज कितें बरें वायट जालें जाल्यार बस व्हांवून वचपाची. तरी आसतना रिस्क घेवन ड्रायव्हरान हें काम केल्लें आसा की भुरग्यांक तरी स्कुलाक सोडपाक जाय. पूण जेन्ना आमी प्रशासनाचे बद्दल उलयतले जाल्यार ही रिस्क जी आसा भुरग्यां वर्सान वर्स ह्या जाग्यार घेता. पळय ह्या दुसरी गाडी आयली, हांकां कामाक वचपाक जाय. उदकाचो फ्लो पळया, पुला वयल्यान क्रॉसी जालें आनी हो पळया उदकाचो प्रेशर जो पुलाक आपटता. पूण अशे तरेन आमी जेन्ना हे न्यूज फ्लॅश करता, प्रशासनाक जाग येवपाक जाय. लोक जे रिस्क इनवॉल्व करून घेता, कित्याक कामाक तरी पावपाक जाय, स्कुलाक तरी पावपाक जाय. पूण अशा जुन्या पोंदार जेन्ना क्रॉसींग करता कितें भरोसा. जालें आमी यो वच करता, यो वच ट्रॅव्हलिंग करता. 20 वर्स जाले आतां हो पूल बुट्टा तो पळयता यो वच करतना. दिसना भंय आतां तुमी क्रॉस करून वतले. भंय दिसता. ताची मातशी हायट वाडोवपाक जाय आशिल्ली. आनी सायडीचें पळय आसा पळय पुलाचें तें मातशें काम करूंक जाय आशिल्लें. कित्याक वेरी रिस्की आसा, कळ्ळें न्हू. ज्या तरेन आमी उदक धांवतें पळयलां आनी डायरेक्ट पुलाक आपटता. जुनो पूल भरोसो ना. हेजी पयलीं आमी पळयल्या की पुला पूल व्हांवून गेल्ले आसा. तुमचे बरोबर घरकान्नी आसतली तुमची. सो हे रिस्क कित्याक पब्लीक घेता की अशें जुनी पुला वयल्यान वचपा खातीर. कशें जाल्यार कामाक वचोंकूच जाय आनी पर्याय ना तेवटेच्यान वयता जाल्यार आमकां. म्हणटकीर ही रिस्क घेवन आमकां कामाक वयची पडटा. पुलार मदीं पावतना पुलूच हाल्लो जाल्यार कितें करतले? काय ना उपाय. व्हांवपाचें वचपाचें. सो ही रिस्क घेवन कामाक वयची पडटा. ओके. खंय तुमी खंय कामाक वता? हांव बिचोले वयता. बिचोले. सो देव बरें करूं. नांव कितें म्हणलां? चंद्रेश भंडारी. चंद्रेश भंडारी. थँक्यू. कितें म्हणटाले? रातचे आमी एकटे येता, रातची ट्रॅव्हलिंग करता. एवढीच्यान झाडां खूब आहा जी अशी आसा ती पडपाची बी बुट्ट न्हू एक फावटी खूब येता पळय उदक रातचो तो एका बीन पावता हे सायड तोच न्हू असो खूब लोक येता अशे हे टायमार हांगा कोण आसना पळय ते रिस्कच न्हू हे अशी. आतां आमी पळयल्या की बस गेल्या मुखारल्यान स्कुलाची इतले बुडला. एक पोलीस पेट्रोलिंगा सुद्दां कोण सेफ्टी खातीर ना. सेफ्टी सो रिस्क आसा तुमी मानता. तेजे कितें तरी करचे गव्हर्नमेंटान अशी आमची बीन मागणी आसा. सो थँक्यू. कितली वर्ष पळयता हो पूल बुडटा तो? खूब वर्स जाले. खूब वर्स जाले. आसा ताकद पुलाक काय भंय आसा कितें? भंय आसा. चड वर्स जाले न्हू. चड वर्स जाली. आसा रे भंय कितें? कितली वर्स जाली उदक बुडटा रे तुमी पळयता? पळयता एक 5-6 वर्सां. 5-6 वर्स. 5-6 वर्सां. भंय आसा काय ना? भंय वचपाक मेळना न्हू बुटले म्हणटा. आमी ज्या तरेन उदकाचो फोर्स पळयला की पुलाक आपटता, थोडी झाडां येवन लागल्या. सो एक फोर्स क्रिएट करता की हांगा प्रेशर जाता. सो ह्या खातीर कितें करपाक जाय? नवो पूल जाय काय बाकी आनी कितें जाय? कितें जाय? नवो पूल जायच. चड वर्स जालें न्हू ताका. आमची आदी पयलीं तो कमीत कमी 40 वर्स तरी मायत जाता. 40 वर्स पयलीं. मागणी जायना पुला खातीर काय पूल बांदपाचो आसा कितें आसा खबर? खबर ना. कांय खबर ना. सो जाय पूल. पूल जायच न्हू.